नमस्कार. पावसाळी अधिवेशन, आज विधानसभा अधिवेशनाचा 8वा दिस. विधानसभेच्या आवारात बाहेर प्रचंड पाऊस पडटा, ताका लागून आमचा जो पळय प्रतिनिधी थंय आशिल्लो विश्वनाथ नेने, ताका भायल्यान भितर वचचें पडलां. कारण पावस येदो मोठो आसा की ताका आवाज आयकूंक येनाशिल्लो. आनी स्टुडिओन म्हजे बरोबर आसा निरज नायक. आमी निरज, सगळ्यांत पयलीं आमचो पळय तटस्थ अहवाल ह्या विधानसभा अधिवेशना दितात. सगळ्यांत पयलीं विश्वनाथ नेने कडेन या, आनी आयचे दिसाचे अजून मेरेन जें पळय कामकाज जालां ताजे कडल्यान एक नियाळ आमी आयकुया. म्हाका तुजे कडल्यान थोडे भितर, आयच्या अजून मेरेन जें कामकाज जालां ताजे भितर थोडे भितर तुजे कडल्यान एक नियाळ जाय. सर, आमी क्वेश्चन अवरांतल्यान स्टार्ट करया. क्वेश्चन अवरा पयलीं म्हाका एक अपडेट दिवपाची आसा. म्हणजे आयज सकाळीं क्वेश्चन अवर स्टार्ट जावचे पयलीं आयज गोमंतक दैनिकान जें वृत्त हाडिल्लें की पुलिसांच्या हातावर तुरी देऊन चोर फरार अशे तरेचे वृत्त आशिल्ले. सो हे आयचे वृत्त विधानसभे भितर आयज आयले. वेन्झी वेगसान आमचं जे वृत्त असा ते विधानसभेत दाखवले. आणि हे चाललं किती, पोलीस करतात किती अशा तरेचा प्रश्न उपस्थित केला. आणि पोलीस जे आहात ते पत्रकारांचे सुद्धा फोन घेणार अशी कागाळ सुद्धा वेन्झीन आयज केली. आणि त्याचे मातसो पहिली सुरुवातीक मातसो थोडासा बोवाळ कसो झाला. आणि मागीर प्रश्नोत्तराचा काळ सुरू झाला. सगळ्यात पहिले प्रश्न उपस्थित केला तो डिलायला लोबोन रिगार्डिंग तिच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भीतर एक सुलभ शौचालय टॉयलेट असा. त्या सुलभ शौचालय टॉयलेट जे असा ते केन्ना टुरिझम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी इन्स्पेक्शन केले असा प्रश्न धरून त्यांनी मूळ मुद्द्याक हात घातला. तो म्हणजे सुलभ टॉयलेटवाले जे असतात ते जे प्रॉपर्टी लिजार सुलभवाले घेतात आणि मागीर जाय तशो रेटी लायतात असे तुझा प्रश्न उपस्थित केला. आणि रोहनान सांगले की ही सुलभ टॉयलेट जी असा ती आम्ही टीक दिली आणि तो प्रायव्हेट एंटिटी वाला त्यांनी घेतला. त्याचा आता पत्तोच ना अशा तरेचे अशी माहिती त्यांनी दिली. आणि त्यांनी किती जर कागळ असत जर रेटी कोण जर माय सुबेस काढता असत जर टुरिझमचा एक हेल्प नंबर असा 1369 तो डायल करतो असे त्याचे आव्हान केले. मागीर दुसरा प्रश्न जो महत्वाचा आयला तो म्हणजे ह्या वर्षा पॅरिसाक जे पॅरा ऑलिम्पिक जावपाचे असा त्या पॅरा ऑलिम्पिकाचेर गोंयच्या वटेन कितले प्रिपरेशन झाला, आमचे जे पॅरा एथलिट्स असतात त्यांच्या खातीर किती सुविधा सरकार दिता, किती तयारी केल्या असा प्रश्न केदार नायक हाणे उपस्थित केला. आणि त्याचेरूय मागीर मंत्र्यांची असा ती गोविंद गावडेन जाप दिल्ली असा. त्याच्या उपरांत विरेश बोरकरान प्रश्न काढिल्लो तो म्हणजे स्टाफ स्ट्रेंथ इन आरडीए भीतर आरडीए स्टाफाची खूप करता आणि ताजे पैसे चित्र आहात ते मात्शे हे जाताले. नेटवर्क प्रॉब्लेम असा, ताका भायल्यान भितर येवचे पडला. कॉरिडोर पावरां भितर सुद्धा नेटवर्क प्रॉब्लेम असा. सो आज जे पळय वेगवेगळी चर्चा झाली तातूंत तो म्हणटा सुलभ टॉयलेट हो पंचायतीन खरं म्हणजे चर्चा करपाक जाता, तो विधानसभेन चर्चा घेता. हा, कितलेशेच विषय असा ॲक्च्युली जे पंचायतीनच जाल्यार रुलिंग पार्टीचे एमएलएज रेज करता ते डायरेक्ट मिनिस्टरा मना बसून ते सॉर्ट आउट करपाक शकता. एक्झॅक्टली, हो एक सदांच एक प्रश्न. क्वेश्चन अवर हो एक राज्याच्या हिताचो आणि मोठो असे विषय, सिरियस विषय घेवपाक जाय. करेक्ट, आणि ताजेर चर्चा जावपाक जाय ॲक्च्युली. एक्झॅक्टली, बारीक बारीक विषय डिस्कस करून. बरोबर, सारखे सारखे. सो आमी आणि एक महत्वाचा आज जो चर्चेक आयला तो विषय जो सांगू नका, कारण तो सांगतालो इतल्यान ते नेटवर्क तुटले ते म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट. हो विषय खूप महत्वाचा आणि तो खूप आज विस्तारान ते चर्चा झाली. सो हय, ताजेर भरपूर डिस्कशन झाले कारण हो सामको एक ज्वलंत विषय ॲक्च्युली गोया खातीर. आणि कितलेशेच 40 एमएलएज आणि लोक हाजे बद्दल सामको पोर्ट्रेट किंवा उलयता. आणि हा आता फाटले 35 वर्षां हे पळयता अनएम्प्लॉयमेंट हाजेर सामके कशे तरेन करतले कोण कोण मंत्री. त्यांना जेव्हा लुईझिन फालेरो मिनिस्टर आशिल्लो त्या नंतर मुख्यमंत्री तो, ताणें जे अशें कितें सामके वेगवेगळे रिपोर्ट हाडले, ताजे चर्चा केली, ताजे नंतर फुडें आमी पळयतात ताणें सांगलें की कोंकणी सक्तीचे करतले म्हळें खंय कितें जालें म्हूण कोण जाणा. गोंयच्याच लोकांक रोजगार मेळटलो म्हळें कांयच जायना. आनी कितें आसा, गोंयचो अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम आसा पळय, मोर देन अनएम्प्लॉयमेंट इट इज अंडर एम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम. ओके, परत आमचो विश्वनाथ नेने नेटवर्कान आयला. विश्वनाथ, हय सर, माझो आवाज येता तुमका? हय, आवाज येता, क्लियर येता, सांग. सो मागीर हो प्रश्न झाला, पहिला झाला. दुसरा प्रश्न जो आशिल्लो तो केदार नायकान काढलो रिगार्डिंग
पॅरा ऑलिम्पिक्स जावपाचे आहा या वर्षा पॅरिसा भितर. सो पॅरा ऑलिम्पिक्सान आमचे गोयच्या भुरग्यांचे जे आसा त्यांची कितली तयारी झाल्या, कितले त्यांना कशे तरेन ट्रेनिंग देतात, हे विशयचो केदार नायकान प्रश्न काढलो आणि त्या मंत्र्यान जाप दिली. आमकां खबर आहा सर, फाटल्या फावटी जेव्हा पॅरा ऑलिम्पिक्स झाले तेव्हा गोयच्या प्लेयरांनी जे दिव्यांग प्लेयर असतात आणि बऱ्यापैकी परफॉर्मन्स दिलो, त्या अनुषंगान आमदारांनी आज प्रश्न तो केला, त्या मिनिस्टरांनी जी असा ती जाप दिली आणि जशी तयारी सर जावपा जाय आशिल्ली ते भशेन ती तयारी जाल्ली ना. आता तयारी खंय तरी सरकार सुरुवात करतले, आता तयारी करून ते जावपाचे ना, ते आता निदान बेगीन सुरू करा असे तरेची कळकळ जी असा ती आमदारांनी व्यक्त केली. त्याच्या उपरांत विरेश बोरकरान आरडीए भीतर स्टाफ शॉर्टेज असा आणि या स्टाफ शॉर्टेजाक लागून कितलेशेच प्रस्ताव पेंडींग असा, एका इंजिनियराकडे चार चार पाच पाच ताबे असतात, तो असे ते जावचे ना असो एक प्रश्न काढलो. आणि सर दोन कॉलिंग अटेन्शन आज मेजर झाले, एक म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंटचे आणि दुसरे जे आशिल्ले ते संकल्प आमोणकरान काढिल्ले ते म्हणजे मॅनग्रुव्ह जी आमची खाजना असा ती आता कल्टिवेट करिनात, ती अशीच पडटा, त्या लागून मॅनग्रुव्ह जे असा ते मोठ्या प्रमाणात वाढल्या, तर हेजेर करपाचे अशा जे कॉलिंग अटेन्शन असा आणि त्याचे मुख्यमंत्र्यांचं सविस्तर उत्तर दिला, ते आम्ही पुढे चर्चेक किती उत्तर दिला ते आम्ही घेऊया आणि त्याच्यावर मागीर सर हो जो पण प्रश्न उपस्थित झाला आरडीएचे तातून भीत चर्चा झाली ती अशी की आरडीएचे इंजिनियर उपलब्ध जायनात. हय सर बरोबर, विरेशान तोच मुद्दो उपस्थित केला, मागीर बाकीच्या आमदारांनी उपस्थित केला की आरडीए भीतर इंजिनियर्स ना, टेक्निकल स्टाफ ना, त्याका लागून किती जाता तर आमदार जे प्रस्ताव देतात ते तसेच पडून उरल्यात, ते पुढे वचना. मंत्री गोविंद गावडेन सांगले की आमच्याकडे स्टाफ शॉर्टेज असा, आम्ही आता तो प्रोसेस जो आता स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाकडे ही माहिती दिल्या, मागीर सीएमान सांगले की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ही एक स्वतंत्र बॉडी असा, ऑटोनॉमस बॉडी असा, आपण फक्त त्यांना तो प्रोसिजर जो असा स्टाफ सिलेक्शनचा तो मात्र एक्सपडाईट करपाक लायता, पण स्टाफ शॉर्टेज असल्या कारणान आरडीए भीतर मोठ्या प्रमाणात प्रस्ताव जे असा आमदारांचे पेंडिंग पडलेले हो इशू. थँक्यू. हो इशू एक महत्वाचं किती जाणं, आरडीएचं खं एक इंजिनियर ताजे कडे आणि चार पीडब्ल्यूडीचे चार्ज आहात. सो हजर तसं की एक तो कोण असो सरकारचं जावंय जाका इतले चार्ज दिल्यात आणि तो पीडब्ल्यूडी दोन ते तीनच असे इंजिनियर आहात, ताका येदे व्हडले चार्ज दिल्यात, तांकां सगळे पीडब्ल्यूडी आपल्या हातात म्हणजे सगळे फंड आपल्या हातात घेऊन ते बसल्यात, बाकीचे लोक बेकार आहात. असे ना की स्टार स्कॅरसिटी म्हणा ना न्ही, एक्झॅक्टली लोक असं कामच ना. एक्झॅक्टली. सो काय लोक जे पळय बरी सेवा करतात आमदार मंत्र्यांची, तांकां म्हाका दिसता लुक्रेटीव खाती दिवप, लुक्रेटीव विभाग दिवप. हां एक्झॅक्टली. सो आम्ही उलयताले मुख्यतः अनएम्प्लॉयमेंट. अनएम्प्लॉयमेंट फिगर आयचे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कितले असं म्हणलं तुम्ही? 159,000 एज ऑफ टुडे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेर असं असे सेमान सांगले आणि सेम असे म्हणले हय की तातूतले ताणी खंय आता फोन करून चेक करपाक लागल्या, कारण क्रिटिसायज करपाक लागले फाटले हाचे भरपूर तांचेर, कारण नॅशनल लेवलाचेर येता न्ही गोंयान भितर सगळ्यान व्हडली अनएम्प्लॉयमेंट रेट सेकंड हायस्ट आसा, ते म्हाका दिसता हो हिशोब काडटात एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीचे पटलाचेर कितले येता. एक्झॅक्टली एक्झॅक्टली. सो त्यांनी कॉल करून खंय सगळ्यांक हे केलें, ताचे प्रमाण खंय ऑलमोस्ट 50,000 एक्सेप्ट केले की आमचे कडेन आमी ऑलरेडी खंय तरी काम करता आणि गव्हर्मेंट जॉबा खातीर रावल्या, तातूंत आनी आनी खंय 28,000-25,000 लोकांनी सांगले खंय की आमी हायर एज्युकेशन घेता. ताणी कितें करता आतां कितें गोंयांत ट्रेंड कितें जाला, आतां 12वी जाले त्या बरोबर वचून पयलीं एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजी भितर आपलें नांव रजिस्टर करता आणि ताचे नंतर जो पर्यंत गव्हर्मेंट जॉब मेळना तो पर्यंत ते नाव वचना, ते थंयच उरले. तूं कितलोय भायर फॉरेनाक सुरू गेलो जाल्यार ते तुजे नाव थंय उरले उरता. सरकारा कडेन अशी एक यंत्रणा जाय. एक्झॅक्टली. यंत्रणा जाय की बाबा एम्प्लॉयमेंट गव्हर्मेंट एम्प्लॉयमेंट खंयचे तरेन निर्माण करतले कसले तरेचो आमकां, कारण आतां जालां अशें दर दोन काय तीन घरा फाटल्यान एकल्याक सरकारी नोकरी आहा. रायट. आनी खुबशा घरांनी घोवाक भुरग्यांक आनी आतां आनी दुसरे भुरगे जाल्यार ताकाय नोकरी सामकें. सो दोन दोन तीन तीन नोकरी सरकारी नोकरी घेवन काम न करपाक लोकांक सरकारी नोकरी कित्या खातीर जाय? सादी गोश्ट एक म्हणजे तुका सेक्युरिटी इन सर्वीस. एक्झॅक्टली. कितें जालें जाल्यार तुका सेक्युरिटी उरली, तुमी इवन करप्शन केलें सस्पेंड जालो कितें जालें पगार मेळटा, पगार मेळटा आनी तुका जॉब आसना. एक्झॅक्टली. नंबर टू काम करपाची गरज ना, अकाउंटेबिलिटी ना. एक्झॅक्टली. तूं कितें सुटयो कितल्यो रे बाबा आनी सुटयो
सगळी सगळे फायद्या खातीर गव्हर्मेंट जॉबाक वता आणि हाजे खातीर कितें जाला की लोकांक आता तो जाला स्टँडर्ड गव्हर्मेंट सर्वीस हो स्टँडर्ड जाला आणि लोक प्रायव्हेट जॉब करपाक सोदना कारण तांकां प्रायव्हेट जॉब म्हणजे जॉबच न्ही थंय तुका कांय फॅसिलिटीज मेळना न्ही नाही सरकारानच ही अशा तरेची अनएम्प्लॉयमेंटची पण परिस्थिती तयार केल्या ती सरकारान केली. हा एकदा सीएमाकडे उलयलो एक स्पेशल मुलाखत घेतली त्यांना ते ताणे मान्य केलं सगळे लोकांक पण सरकारी नोकरीची पण ओढ लागल्या ती परिस्थिती बंद करपाक जाय कारण जाता असे की जे पण तू म्हणत असे प्रायव्हेट इंडस्ट्रियल इस्टेट्स सगळे लोक भायले जय महाराष्ट्र किंवा कर्नाटकातल्या लोकांक सामके रेल्वेन इतलो प्रवास करून गोंयात येऊन परवडता आणि प्रायव्हेट नोकरी करची पडटा कारण ते सरकारी नोकरी हो कन्सेप्टच ना फक्त गोयात हो कसं तयार केलं म्हणून कळणार हायस्ट पर कॅपिटल गव्हर्नमेंट सर्वंट एक्झॅक्टली वर्ल्ड असपास शकता एक्झॅक्टली इतली परिस्थिती गोयात असा एक्झॅक्टली आणि ताजे खातीर हो आणि हो सगळो पैसो सरकारी नोकरान वचून तो अनप्रोडक्टीव अनप्रोडक्टीव सामकी इतली डिपार्टमेंटां इतली कॉर्पोरेशनां कितलीशी कॉर्पोरेशन फायद्यान चलना तरी थंय सरकारी कर्मचारी घेतात सो हे सगळे क्रायटेरिया ना न्ही इट इज नॉट बेस्ड ऑन मेरिट हे सगळे गव्हर्नमेंट सरपंच प्रत्येक एमएलए फाटल्या हो एक्झॅक्टली सामके अशी काय डिपार्टमेंट आहात जे सामके प्रोडक्टीव तातूंत काय उत्पन्न जायना डिपार्टमेंट सारखे प्रचंड प्रचंड भरिल्ले आहा सारखे आणि हे जे गव्हर्नमेंट जॉब असा ते आज इतलेच हाजेर लावचे पावला की देट इज बींग यूज एज अ पॉलिटिकल वोट बँक वोटां खातीर यूज करता आमी तांचे सॅलरी पे करता आयुष्यभर परत परत आमी विश्वनाथ नेनेकडे या विश्वनाथ तू असा फुडे हय तुझे कडल्यान आमकां फुडें कितें जालें तें आयकुपाक आवडटलें सर एम्प्लॉयमेंटाचे म्हणजे आणि एक म्हाका भितर ऍड करपाक जाय की आयपी बीन कितले जनरेट केले जॉब हो प्रश्न आयलो आणि त्याचेर जर आम्ही पळयत जाल्यार आयपी बीन वेन्झीन असे म्हटले की 2 लाख जॉब क्रिएशनचा दावो आयपी बीन केलो म्हण प्रत्यक्षात आम्ही आता जर पळयत जाल्यार फक्त 2,505 इतले जॉब क्रिएशन हे आयपीबी कडल्यान झाला सो तो सुद्धा मुद्दो जो असा तो सर यावेळी चर्चेक आयलो त्या उपरांत आणि एक गजल आमकां खबर असा काय फाटले काय दिसा पहिली काय महिन्या पहिली आम्ही जर पळयत जाल्यार 2 फार्मा कंपनी त्यांच्यानी गोंया भायर इंटरव्यूज ज्यो असा त्यो हे केल्ल्यो प्लॅन केल्ल्यो गोंयात जे प्लांट असा त्या थंय रोजगारा खातीर आणि आम्ही त्यांना एक स्पेशल प्रोग्रामूय केलो की फायन जी असा अशी हांकां ती सामकी नगण्य असा म्हणून पण आता ती फायन वाढयल्या आणि आम्ही ते वाढयता अशा तरेचे विधान बाबूश भन्सराज मंत्र्यान केले 10,000 आम्ही ती करता दुसरी गजाल त्या दोन्ही कंपनी ज्या असा त्यांना आम्ही शोकॉट नोटीस धाडल्या आणि दुसरी गजा आम्ही कोर्टानुय केस घालतले अशा तरेचा दावो जो असा आणि माहिती जी असा ती बाबूश मनसरतान केली त्या उपरांत सर जे खाजन हांवें जसे तुमकां म्हटले की खाजन लँड जे असा त्या संबंधी आज महत्वाचे कॉलिंग अटेंशन झाले आणि यावेळ मुख्यमंत्र्यांनी एक महत्वाची माहिती विधानसभे भितर उलयतना दिली की आम्ही आता जर पळयत जाल्यार खाजना ही मामलेदारा अंडर येतात आणि मागीर एग्रीकल्चर असता मागीर त्याका डब्ल्यूआरडी बांध बांधपाक डब्ल्यूआरडी बी लागतात सो ही 2-3 अशी डिपार्टमेंटां जी असा ती भितर इन्वॉल्व्ह जातात पूण हाज्या फुडे सरकाराचा असा विचार असा असे सांगला त्यांनी की एकाच खात्या अंडर हे सगळे खाजना जी असतात त्याचा सगळा कारभार हाडपा विषयी सरकार विचाराधीन असा अजूनपर्यंत निर्णय झाला ना असे मुख्यमंत्र्यांनी सांगले पण सरकारच्या आणि स्वतः मुख्यमंत्र्यांनी सांगले की आपला तसा एक प्रयत्न असा आणि ते खातीर एग्रीकल्चर खाते हे योग्य असा एग्रीकल्चर खाते अंडर ही सगळी खाजनांचा जो कारभार असा तो हाडप बट ते खातीर आयसीएआर जी संस्था असा त्या आयसीएआर संस्थेकडल्यान ह्या विशयचा सखोल अहवाल आम्ही घेतले सगळी माहिती घेतले आणि त्या उपरांतूच ह्या विषयीचो जो किती निर्णय असा तो फुडल्या 1-5 महिन्या भीतर आपण स्वतः लक्ष घालून तो करतलो आणि ही खाजना आमकां दवरपाक जाय ती राखपाक जाय अशा तरेचे विधान आणि एक प्रतिपादन जे आहे ते मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेच्या पटलाचे आज उलयतना सर केले असा सो हे महत्वाचे आणि मागेर हय कॉलिंग मागीर डिमांड्स आशिल्ले सर डिमांडच्या वेळार आयज ट्रान्सपोर्टचे डिमांड असा ट्रान्सपोर्टचा डिमांड असताना पहिलेच जो उलयलो मनीस तो म्हणजे ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेर ज्याने अतिशय सगळे बारकावे सांगले की हे जे ॲग्रिगेटर्स असतात ते ॲग्रिगेटर्सांक कसं सरकार फावरात हे करता ते सगळे त्यांनी मांडले आणि त्याने काय टेक्निकल गजाली उपस्थित केल्यो आणि टॅक्सीवाले जे असा गोयचे त्यांच्या वाटेन सरकारान उभे राहचे हे ॲप बेस्ड टॅक्सी जो असा त्यांच्यो काय त्रुटी सुद्धा कार्लोसान उलोवन दाखवल्यो की जेव्हा हाय टायम म्हणजे जेव्हा गिरायक चढ असता त्या वेळाचेर ॲक्च्युली फेअर त्यांचे जे असतात ॲप टॅक्सी बिझनेस ते कमी असपास जाय
पण ज्यांना चढ गिरायक सीझन असतात त्यांना ते वाढवतात अशा तऱ्हेच्यो त्रुटी त्याने दाखवल्यो, अशा तऱ्हेच्यो गजाली त्याने मांडल्यो. आणि त्याने टॅक्सीचो धंदो जो असा तो गोयकारांच्या हातीन उरपाक जाय, ते खातीर तुम्ही सगळ्या गोयकारांक जाय जाल्यार एकठांय हाडून टॅक्सीवाल्यां बरोबर चर्चा करात. आणि जर कोण चढ रेटी मारता आणि सरकार म्हणटा की टॅक्सीवाले माफिया, पण जर ते माफियागिरी करतात चढ जर पैसे ते घेतात जाल्यार हेज्या फुडें रिटर्न कंप्लेन जी आसा त्या टॅक्सीवाल्याचेर टुरिस्टांक किंवा जे कोणी आहात ती दिवची आणि सरकारान मागीर तेंचेर कडक कारवाई करची, तेंचे लायसन्स सस्पेंड करचे, अशी पावलां उखलची अशी मागणी कालुसान केल्या. थँक्यू. अनएम्प्लॉयमेंट परत ताणें पळय म्हणलें न्ही, इंडस्ट्रियल प्रोमोशन बोर्ड हो कितें करता म्हूण कळना. इंडस्ट्रियल प्रोमोशन बोर्ड सामको असो येदो व्हडलो बोवाळ करून स्थापन केल्लो, पूण मागीर आमी पळयलां ती की तांकां कोणा तरी कांय खाजगी संस्थांक अशे तरेची इंडस्ट्रियल प्रोमोशन अशी फेअर्स आनी एग्जिबिशन बरोवपाक परवानगी दिली. सरकारान ताका 3-5 कोटी रुपये दिले, फुडें कांय लागलें ना. तो म्हणटा तशें 1,500 जर एम्प्लॉयमेंटांतल्यान क्रिएट जाला, तो सुद्दां कसो तयार केलो आनी कितलो उखलापा हो आमचे अंदाज काडूं येता. इंडस्ट्री गोंयांत येना म्हणून आसा, लोकांक इंडस्ट्री एक गोंयांत येवपाक जाय, तांकां तुमी जागे तांकां तुमी सगळ्यो सवलती दित जाल्यार इंडस्ट्री गोंयांत येतल्यो. तसो कंड्युसिव्ह एटमॉस्फियर क्रिएट करपाक जाय. एक्झॅक्टली. ते वन विंडो सिस्टम म्हणून आम्ही आयकता येतालो, पण तशी वन विंडो सिस्टम हांगा अजून जावना. तू गोयच्या इंडस्ट्रियलिस्टा कडेन जर खाजगी जर पद्दतीन उलयत जाल्यार ते म्हणटले हांगा कोणाक येवपाचे ना. एक्झॅक्टली. कारण वन विंडो लोकांक इंडस्ट्री हांगा कित्याक येवपाक ना हाजी 50 कारणां आहात. सगळ्यांत पयली भ्रश्टाचार. IDC म्हणून जे पळय स्थापन केल्यात थंय ते तुका जागे मेळपा पासून तुका परमिशन मेळपा पासून वेगवेगळे कनेक्शन मेळपा पासून जे पळय ज्यो गजाली घडटात आनी त्यो जेन्युइन कंपनी हे परमिशन दिना. ते दिना अशे रॅकेटियर्स कोण आसा जांकां जमीन ऑडप करपाचे आसता. एक्झॅक्टली. असले लोक गोंयां येतात तांकां परमिशन मेळटा. एक्झॅक्टली. आनी ते कांयच करना, मागीर सेटअप करता करना. एक्झॅक्टली. सो जेन्युइन कंपनी तूं म्हणटा तशें चडश्यो मल्टीनॅशनल्स आनी जेन्युइन हे करप्शन करपाक दिना. अशें एक मोठी कंपनी गोंयांत येवपा आशिल्ली ती सोडून गेली. Exactly. कारणच ते की ताजे कडेन पयशे ताणें नाजाल्यार आमी दिनात, कारण आमचे कडेन दुसरे कडेन आमकां आपयतात. हैदराबाद ज्या पद्दतीन इंडस्ट्री पळय गेल्यात तांकां खंय 1-2 दीस भितर सगळें परमिशन मेळटा, तांकां फक्त हाडप मागीर तो पळय तो सरकारी अधिकारी आहात तांचे घरा वता किंवा तांच्या ऑफिसान वचून सगळे सोपस्कार पुराय करता. Exactly. कारण ते आयिल्ले जाय एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक जाय, रेवेन्यू वाडपाक जाय, एक एक पयशांचो एक हे वाडटा न्ही स्रोत. गव्हर्मेंटाचे काम ते एक्झॅक्टली फॅसिलिटेट करप तांकां, हे सगळे गोष्टी आहात तांकां प्रॉब्लेम्स क्रिएट करप न्ही. हांगा कितें आसा, हांगा चड प्रॉब्लेम्स क्रिएट करप चड करप जाता. एक्झॅक्टली. म्हणून कोण येवपाक सोदना तांकां. सो अशे तरेचे सरकारी आमचे पळय जे कितें घुसपागोंदळ सरकारी पळय जे जाळे आनी ते इतले तरेन कारण ल्हान राज्य ओवर एडमिनिस्ट्रेशन ताजो प्रॉब्लेम हो आतां म्हणटा ते थर्ड डिस्ट्रिक्ट करा म्हणून. Exactly. आतां कितले म्हणून तुम्ही हे करतले. एक्झॅक्टली. आणि कितले कलेक्टर आणि कितले IAS आणि कितले अधिकारी आणि फोकर भरती करपाची आणि तातूंत काय जावपाचे ना, लोकांक काय व्हडलो फायदो जावपाचो ना. एक्झॅक्टली. इतली डिस्ट्रिक्ट दोन डिस्ट्रिक्ट आसा आमचे कडेन, इतली तालुकात आसा. म्हाका दिसता हांगा महाराष्ट्रा भितर हो एकच कलेक्टर गोंय हँडल करता. एक्झॅक्टली. गोंय सारखी एरिया आहे व्हडली. एक्झॅक्टली. ना ना हे न्ही केन्ना तरी हे बंद जावचे पडटले. कित्या खातीर चलता म्हणून कळना. केन्ना तरी एक दीस एक अशे सरकार कोण तरी येऊ येतले आनी ते सगळे हे सगळे काटशाट करतले. कारण निमाणे डिस्ट्रिक्ट बारावो तालुको केलो पयर. एक्झॅक्टली. 11 तालुक्याचे 12 तालुके आतां तिसरे डिस्ट्रिक्ट व्हायला लागले हांकां. सो हे किती चालला म्हणून काय कळत ना म्हाका, कोणा खातीर करतात तेच कळना म्हाका. एक्झॅक्टली. नाही दीस इज समथींग व्हेरी रिडिक्युलस. आम्ही ल्हान राज्य कित्याक मागिल्लें ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या नदरेन सामकें सुटसुटीत सोपें जावचें. आतां ल्हान राज्यांत भितर इतल्यो कटकटी येदे व्हडले सरकारी झंझट. एक्झॅक्टली. जितली चड गव्हर्मेंट स्टाफ तितलें करप्शन चड. करप्शन चड. सारकें सारकें. खावपी तोंडां चड. एक्झॅक्टली. ना खरें. आनी हे सगळे गव्हर्मेंट सर्वंट वशिलायन आयिल्ले आसतात. प्रत्येकाक आपआपल्या जे पळय गव्हर्मेंट सर्वंट लागींचे आहात ते थंय घालून दिसतात, तांकां धरतात आनी परत नवी आडखळे निर्माण करतात. एक्झॅक्टली. सो तांकां ऍक्च्युली लोकांचे काम कसे जावपाना हाजे खातीर आपण केल्या पण दिसता. प्रत्येक मनीस कशी कामाक आडखळ हाडपाची आणि ते काम कशी हे करपाची. एक्झॅक्टली. परत नेने कडेन आम्ही वतात, नेने कडेन काय माहिती आहे आमकां दिवपा खातीर. सर तुम्ही आता तिसऱ्या जिल्ह्या बद्दल उलयताले, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तिसरो जिल्हो ही मागणी पहिली रवी नायकान केली, त्यांनी हे केले. पण आता तेथून आणि एक ट्विस्ट येला, तो म्हणजे रवी नायकान जेव्हा तिसरी मागणी जिल्ह्याची मागणी केली त्यांना तेथून भीतर 70 डिचोली धारबांदोडा आणि पोंडा ह्या मालांचो भीतर समावेश असतो अशी
त्याची मागणी आशिल्ली. आयज सभापतीन तिसऱ्या जिल्ह्या विशयी उलयतना असे वक्तव्य केले की तिसरो जिल्हो वो आदिवासी बहुल जे म्हाल असा त्यांच्या त्यांना एकठांय हाडून जावचो, म्हणजे सांगे, केपे, काणकोण आणि धारबांदोडा. सो आता दोन दोघ जणांनी अशा दोन मागण्यो केल्या, म्हणजे रवी नायकाचे हे चार म्हाल असतात आणि रमेश तवडकरांनी हे चार म्हाल सांगले आयज. इंटरेस्टिंग चार आणि चार जे जितले चढ जिल्हे तितले तू म्हणतशे जितले ऍडमिनिस्ट्रेशन चढ वाढले तितले चढ स्टाफ घेऊन मेळो, चढ आयएएस भायर हाडले, आयएएस हातात उरतात. सो हे दिस इज व्हेरी गुड. सो लोकांनी मागणी खंयच आयकून आयल्या, लोकांनी मागणी केली. एक्झॅक्टली एक्झॅक्टली खंयच्याच पद्दतीन आमकां तरी एज अ प्रेस आमचे रिपोर्टर आहात गावांनी एक्झॅक्टली कोणाची सोपीक तकलेत हे विचार हे येतात. रवी नायकाच्याच आयडिया येऊ चडश्यो लास्ट इवन धारबांदोडा ताजे ताजे तो तिसरो जिल्हो गरज असता मदीं मदीं. एक्झॅक्टली सो फकणारी न्ही अरे स्टेटीचे रिसोर्सीस लागतात, इतले लोक स्टाफ लागतलो, इतले मशिनरी लागतली. एक्झॅक्टली आणि आम्ही पहिलीच पळयतात की गोयचो कर्ज वाढत असा, प्रत्येक मनशाचेर काय लाख रुपयांचे कर्ज आहे. सेंट्रल बजेटान तुम्ही परत हात मुखार काढू शकणार, कारण गोय लहान राज. काल ज्या पद्धतीन सेंट्रल बजेटान भीतर आंध्राक आणि बिहाराक पण जे फंडींग दिला ते पॉलिटिकल रिझना खातीर दिला. सो हे सबंद पैसो जनरेट करप आणि हे फक्त असे राज्यांक दिवप जी राज्य आपले सपोर्ट करतली आणि परत एक्झॅक्टली. सो तुम्ही परत आता एक्सपोजिशनचे किती 300 कोटी मागल्यात, सो ते एक्सपोजिशनचे पैसे परत सेंट्रला कडल्यान येतले म्हणून रावल्यात, ना जाल्यार स्टेट गव्हर्नमेंट म्हणतलो. सो कितलो खर्च येतलो, खंय गरज आस काय किरें, परत एक्सपोजिशना खातीर व्हडले व्हडले रस्ते थंय आनीक दुबेर रडटले. इतले पण गरज आसा आमकां एक्सपोजिशनाचे एक्झॅक्ट कितलो खर्च येता. हां स्वतः स्वतः चर्च इन्स्टिट्यूशना कडेन जर आमी उलयत न्ही, तांकां इतले पैसे नाकाच आसतले. ते म्हणटले आनी व्हडले रस्ते करनाका म्हणून, कारण निमाणे एक्सपोजिशन जे कशे तरेन बरे तरेन ऑर्गनायज करप हे चर्च इन्स्टिट्यूशन गुंडस नावाचेर हांगा पैसे खर्च करपाचो एकमेव कोटी मोडटा पळय. एक मनी स्पेंड इज मनी अर्न फॉर सम पीपल. सामके सो अशी परिस्थिती झाली. सो कोटी खरं म्हणजे हे कोटी जेव्हा पण मोडतात न्ही विकासाचे, तथाकथित विकास हो कोणाचा विकास हे आता पळोवचे पडटले, कारण निमाणे आम्ही पे करीत असत. काल हांवें एक बरें बजेटाचेर जेन्ना चर्चा जाली तेन्ना बरें वाचलें की हातूंत भितरलो तूं जितलो जोडटा तितलो चड सरकार पयशे व्हरत आहा, आनी सरकार हो कोणा खातीर व्हरता आनी कित्या खातीर व्हरता. एक्झॅक्टली पद्दतींतल्यान आमच्या बसांतल्यान टॅक्सीस काडत. एक्झॅक्टली आनी तातूंत भितर एक बरो फोटो दिलो एक आफ्रिकन भुरगो बेस्ट म्हणून, आपूण जोडना म्हणटकीर आपल्याक पयशे हाडून दितात म्हणून. सो जितलो तू निष्क्रिय, जितलो तू काम करना, कारण स्टेट्स जो तांकां बिमारो आमचे बिहार झारखंड हांकां चडांत जितलो बिमारो तितलो तो बरो. गोंय हे खूब पर्यटनाचे जोडटा, आमचे कडेन खाणी एक्सपोर्टाचेर पैसो येता, त्या संदर्भात तोखणाय केन्ना जाल्ली पळयनात. आणि हो जो एक मुखर्जी फॉर्म्युला आशिल्लो पैसे दिवपाचो, तो ऐशांतलो मुखर्जी फॉर्म्युला, त्या फॉर्म्युलाक धरून बिमारू राज्य पैसे दिवप. एक्झॅक्टली पण आधार तोच न्ही, ज्या पद्धतीन बिहाराक पैसे दिले हे किती स्पेशल स्टेटस बिहाराकच दिवप. म्हणजे तसे झालं तो थंत चीफ मिनिस्टर पण तो करतं किती इथली फाटली आता 15-20 मिनिट किती करतो परफॉर्म. एक्झॅक्टली परफॉर्म करणारा पैसे मिळतात. एक्झॅक्टली आणि गोवा इज पिनलाइज फॉर परफॉर्मिंग परफॉर्मिंग काय नॉन परफॉर्मिंग. सो तेच ते आमचे इंडायसीस बरे असतात नी. इट इज नॉट अबाउट दिस वन गव्हर्नमेंट, इट इज ओव्हर द इयर्स. आमचे एज्युकेशन सेक्टर, हेल्थ इंडायसीस, बर्थ रेट बरी असा, सगळे रेट्स बरी असा, ताजे खातीर आम्ही पिनलाइज येतात आणि गोयात तितलो हे मेळपाक तितलो मेळना. आता आता सगळं विचार आयला आता की विकास हो पुरो झालो म्हणून कळत. आता तुम्ही हो पैसो सभापतीन म्हणलं तशेंच त्या क्षेत्रातल्या गरीब लोकांकडे कसो वतलो, त्या क्षेत्रातल्या लोकांची क्रयशक्ती कशी वाढली, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर कंडुसिव्ह ॲटमॉस्फियर करपाची, युथां खातीर तांकां लोन दिया विदाउट इंटरेस्ट लोन दिया. एक्झॅक्टली लेट देम स्टार्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. एक्झॅक्टली किती बारीक बारीक धंदे सुरू करून सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करून. एक्झॅक्टली सो हे कोण करना. हय सो निमाणे म्हणटाचे स्टार्टिंग एक आम्ही अंडर एम्प्लॉयमेंट, दीस इज नॉट अनएम्प्लॉयमेंट, इट इज अंडर एम्प्लॉयमेंट. गोंयान लोकांक
फक्त गव्हर्मेंट जॉब जाय, इवन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपाची कोणाची तयारी ना. इन्क्लुडींग ते म्हणटा न्ही आदिवासी समाजातल्या लोकांक तांची क्रयशक्ती वाढोवपाक जाय आमी. अनएम्प्लॉयमेंट आतां हो सगळो जो पळय एम्प्लॉयमेंटाचो पळय जो किंवा विकासाचो पळय जो कितें झोत आसा किंवा पयसो आसा त्या लोकां कडेन वचून तांकां चड कॅपेबल करप हें खरें म्हणलें तें आनी एक डिस्ट्रिक्ट करून तांकां कॅपेबल करतलो. तांची कामां कितें आहात, तांकां कशे तरेचें शिक्षण दिवपाची गरज आसा, एक्झॅक्टली एग्रीकल्चरान जर तांकां जर वापरतलो तर कशे तरेन तांकां प्रशिक्षीत करपाक, तांकां एक्झॅक्टली तांकां जमनी तांच्या नांवार कश्यो जातल्यो हो प्रोसेस सगळो जावपाक जाय. आतां आमी पळयतात न्ही शेतकी लोक काम करतात फाटली 50 वर्सां जमनी तांच्या नांवार जावपाचो प्रोसेसच ना. सरकारान मामलेदार केल्यात, मल्टी एजन्सीज तयार करून दवरल्यात, तांचे कडेन निर्णयच जायना. सो अनएम्प्लॉयमेंट जर खरो धवाडे नोकरींनी अशे तरेच्या मातयेन हात घालून काम करपी लोकांची बाबी तांचे जर स्तर वाडयतलो तर तांकां चड कॅपेबल करपाक जाय, तांकां चड शक्ती दिवपाक जाय, चड पयसो तांचे कडेन वळोवपाची गरज आसा. म्हाका दिसता अनएम्प्लॉयमेंटाचो जो पळय कितें चर्चा जाल्या ताचो अर्थ होच आसा. आनी आयच्या कार्यावळीचे निमाणे कडेन आमी उलयतना तेंच उलोवया की लोकांनी आतां विचार करपाची गरज आसा की सरकाराचेर दबाव कसो हाडटलो. कारण विधानसभेन चर्चा जाता ती पळयल्यात कांय लोकांचे किंवा आमदारांचे कांय मेंबराची स्वताचे इच्छेप्रमाणे ते उलयत आसत. ह्या आमदारा फाटल्यान बाबा असो वैचारीक आधार कितें, आनी एक जिल्लो करपाची, आनीक एम्प्लॉयमेंट तयार करपाचो पयसो तयार करपाची, IDC सारकी इन्स्टिट्युशन आसात तांचे कडल्यान कितें घडटा, आनी सरकारान भितर जो पळय एम्प्लॉयमेंटाचो पळय जो खरो पळय जो हुस्को व्यक्त जाता तातूंत कितले तथ्य आसा, सिरियसच ना एक्झॅक्टली. सो सरकार जर सिरियस ना, सादी सारखी फार्मा इंडस्ट्री आमी म्हणटा गोंयांत सामकें मेजर, आनी कितलेशेच फार्माचे फार्मा जे केल्ले एक ग्रॅज्युएट आसा पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा ते बेकार आसा, तांकां जॉब्स मेळना. एक्झॅक्टली. आनी हे करून एड भायर दिता. एक्झॅक्टली. आनी भायले लोकांक कामूय करपाचें ना, तोय एक कन्सेप्ट CM स्वता म्हणला गोंयच्या लोकांक काम करपाचें नासता म्हणून भायले येतात. ह्या प्रश्नाचेर म्हाका दिसता हो प्रश्न आमी लोकां कडेन सोपोवया आनी आयची कार्यावळ सोपोवया. हां पळयत रावात गोमंतक TV.